सर असेंब्ली सेशन केन्ना जावंक शकता फुडली मनसून असेंब्ली सेशन? एक कशें आसा तुमी विचारलें म्हणून सांगता हांव. कायद्यान कशें आसा की असेंब्ली सेशनाचो 2 असेंब्ली सेशनाचो मदलो पिरियड आसता एक 6 म्हयन्याचो पिरियड वचों जायना, 6 म्हयन्या भितर जावपाक. आमचे फाटलें जें पळय असेंब्ली सेशन जें जाल्लें तें असेंब्ली सेशन आमचें मार्च म्हयन्याक जाल्लें. त्या कोतान फुडले 6 म्हयन्याक ते जातलेंच केन्ना तरी 6 म्हयने जावचे पयलीं जातलें. कित्याक आमचे हावजाचे नेते आसा माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे सदांची सगळे कायद्याक धरूनच चलयता. आनी हो विशय जो पळय आसा पळय तो कसो आसा की सरकाराचो डिसिजन आसा. सरकारान कितले दीस घेवचे, केन्ना घेवचे आनी मागीर ताका गव्हर्नरा कडल्यान अकॉर्डिंगली सगळें ते एप्रूव जाता. आनी त्या खातीर तुमकां एकच सांगता हांव की असेंब्ली सेशन बरे भाशेन जातलें आनी जाय तितलो पिरियड जो पळय दिवपा जायो आमचो मुख्यमंत्री लोकांक आपल्याले प्रश्न म्हणपाक दितलो अशी म्हाकाय अपेक्षा आसा. आनी म्हाका सांगताय बी तो की लोकांचे जे पळय कितें विशय आसा ते हांगा डिस्कस जावन आमी सॉल्व करपा जाय म्हणून. त्या खातीर बिफोर सप्टेंबर असेंब्ली सेशन जातलें.